इतलो इनडिसिजीव सीएम, डिसिजन घेवपाक जायना असलो सीएम अजून मेरेन पळोवंक ना. तो सांगता आपल्याचेर टिका केल्या आपणाक फरक पडना. तुका फरक पडचो ना कित्याक तुज्या फॅमिलींतलो कोण मरोंक ना. आयज आमच्या फॅमिलींतलो कोण तरी मेला, आमच्या गोंयकारांच्या फॅमिलींतलो कोण तरी मेला, तुका फरक पडोंक ना. तुका फरक पडना. गोंयकार आयज जेन्ना, गोंयकार जेन्ना आयज मरता तेन्ना तुका फरक पडना म्हणून तूं सांगता टिका केल्या आपणाक फरक पडना म्हणून. टिका जाय ती करूं दी म्हणटा तूं. टिका करिना, लोक फ्रस्ट्रेट जाला. लोकांच्या घरांतले आयज भाव, तेंचे भयणी, तेंचे आवय, तेंचे बापूय आयज काबार जातात, तेंकां सोडून वयतात just because there is no oxygen in the hospital. तेंकां आयज सकयल सकयल न्हिदचें पडटा. आयज तेंकां अजून खाटी ना सारके. सो हांव सीएमान आयज health as a health minister Vishwajit Rane जेन्ना तेजे आयज डॉक्टर रेड्डीन, व्यंकटेश रेड्डीन जेन्ना स्कॅम केला म्हणून तेणी एक्सपोज केलें की व्हेंटिलेटर 2 लाखाचो व्हेंटिलेटर तेणी 8 लाखांक हाडला म्हणून, आनी तो सांगता वर्ल्ड क्लास व्हेंटिलेटर म्हणून. जर इंडिया गव्हर्मेंट 2 लाखांक घेता जाल्यार हो कसलो वर्ल्ड क्लास हाडटा आमकां खबर ना. तेजे कितें आहा ते व्यंकटेश रेड्डी, डॉक्टर रेड्डीन ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान घातलेले आसा. सो ते कितें जातलें पळय तें जातलें. आमी पासून आरटीआय फायल केल्ले आसा, आमकांय डिटेल्स मेळटले बेगीनूच. कित्याक आयज हो विश्वजीत राणे व्हडले व्हडले गजाली सांगता. आपूण येयलो तेन्ना हें हॉस्पिटल बांदलें, आपूण येयलो तेन्ना तें हॉस्पिटल बांदलें. तुजें एका तरी हॉस्पिटलान सारकी हेल्थ केअर फॅसिलिटी आसा रे? एका तरी हॉस्पिटलान आयज बिचोले कितें जालें, आजिलोन धाडटा, आजिलोन कितें जालें, जीएमसीन धाडटा. तुज्या साखळे तुज्या कांय ना, वाळपय तुज्या कांय ना, फक्त ते जोर ट्रीट करता तुमी, ऑपरेशन्स करता तुमी थंय, आनी कितें व्हडलें कितें टेस्ट करता, व्हडलें कितें दुयेंस जाता, दुयेंसपण जाता पळय तें तें तुमी सारकें करता ना. थंय तुमचे स्टाफ ना. आमी डॉक्टरांक आमी नर्सींक ब्लेम करिना कित्याक काय तेंचेर जो प्रेशर आसा पळय तो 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 सामको आवट ऑफ कंट्रोल आसा. तो इतलो इमेन्स आसा की तो आमी चिंतपाक पासून आमी आमकां डिफिकल्ट जाता, इमेजीन करपाक पासून डिफिकल्ट जाता ती ती लोक कशी काम करता. आनी हो हेल्थ केअराचे गजाली सांगता विश्वजीत राणे, आपूण येयलो आनी हें केलें तें केलें. अरे तूं येयलो आनी जें जेवण 70 रुपयांक मेळटा लोकांक तें 270 रुपयांक कितें तरी दिलां, तेची आमी आरटीआय फायल केल्या, तीय मेळटली आमकां. सोडेक्सो काडून तुवें कॉन्ट्रॅक्ट काडून दिलो. तुजे जे गोंयची आमचे एंटीबायोटिक्स, गोंय एंटीबायोटिक्साची वखदां चलताली तुवें काडलें आनी तें वेलनेस हाडून बसयलें. म्हटल्यार फक्त प्रायवेटायजेशन करपाचें कित्याक करपाचें तें सगळ्या लोकांक खबर आसा. तूं प्रत्येक गजाल काडटा आनी प्रायवेटायज कित्याक करता पळय, लोकांच्या जिवाचेर तूं कित्याक खेळटा पळय, सगळ्या लोकांक खबर आसा. आयज लोक मरतात because तुवें सारकें काम करूंक ना. तुमचें फक्त एकूच काम आतां स्कूप तुमचें ऑक्सिजनाचें तेंच जालें, एकूच ऑक्सिजन सप्लायर, एकूच वेंडर. कित्याक कसलें सेटींग आसा तुमचें? विश्वजीत राणेन आन्सर करपाचें कसलें सेटींग आसा तेजें सोडेक्सो कडेन, विश्वजीत राणेन आन्सर करपाचें कसलें सेटींग आसा तेजें वेलनेसा कडेन, आनी कसलें सेटींग आसा तेजें ऑक्सिजन सप्लाय करता त्या कंपनी कडेन. तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदून दवरला, ती हॉस्पिटलां उरोंक ना, ती हॉटेल जाल्या हॉटेलां, ते बेडी आहा, सगळें आहा, पूण ट्रिटमेंट लोकांक मेळना. लोक वयताना वाळपयच्यान, तुज्या वाळपयचेच सांगता, वाळपयच्यान जीएमसीन पावता म्हणसर लोक गेलो मेलो. बिचोलच्यान जीएमसीन वचोंक जाय आनी खंयच्यान जीएमसीन वचपाक जाय, मेलो लोक वाटेर रस्त्यारूच काबार जाता. कितलेशेच लोक रस्त्यार काबार जाता. तुज्या 108 108 जर परिस्थिती पळयत, भितर जे कंडिशन आसा थंय सीक आसलेलो मनीस तो पोवनूच मरता. बेजीक गजाली पासून तुज्या 108 सर्विसीन ना. तुमी काडलो तो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, कॉन्ट्रॅक्ट दिलो तो थंय टायर झरोवन खाता, ड्रायव्हरांक झरोवन खाता, तो मायलेज मागता ड्रायव्हरां कडेन. ही परिस्थिती थंय आसा. एम्बुलन्साची 60च्या वयर वचत जाल्यार मायलेज कमी, तो 60च्या वयर वचपाक दिना. कितलेशेच कंप्लेंट्स येयला आमकां, एम्बुलन्सी ना लोकां कडेन. आनी हे आतां कोविडाचें तुमी सांगता, कोविडाच्या पयलीं पासून जेन्ना लोकांनी एक लक्षांत दवरपाक जाय, हे सगळ्या लोकांक सांगता, तुमी आयज ह्या मिनिस्टरांक तकलेर बसयल्यात, तांकां राजा केल्यात, तांकां लागून गोंयांत पट्टे घालून भोंवतात. आयज तुमची फॅमिली, तुमचो कोण तरी फॅमिली मेंबर काबार जाता, मरता हॉस्पिटलान, because तुमी ह्या इनकॅपेबल मनशांक मिनिस्टर केल्यात, तांकां एसेंब्लीन धाडल्यात तुमी. म्हणून आयज ही परिस्थिती येयला, म्हणून आयज रडचें पडटा आमकां, आनी कित्याक न्हू. दूख जाता आमकां, दीस रात फोन येतात, ऑक्सिजन पळय, हें पळय, तें पळय, खंयच्यान अरेंज करपाचें आमी? व्हेरी डिफिकल्ट जे लायफ तुमी केल्यात. आनी विश्वजीत राणेक सांगपाक सोदता, तूं व्हडले व्हडले गजाली सांगता हेल्थ केअर सिस्टमाचे, फोन मारतात. आयज जेन्ना एका हेल्थ केअर सिस्टमान बेडीक लागून नाजाल्यार ट्रिटमेंटाक लागून फोन मारचो पडटा मिनिस्टराक, आमदाराक, नाजाल्यार आनी कोणाक तरी, हेचो मिनींग इतलोच की हेल्थ केअर सिस्टम फेल जाल्ली आसा, कोलॅप्स जाल्ली आसा. Not only after Covid, pre Covid पासून हीच परिस्थिती जाल्ली. जीएमसीन तुका ट्रिटमेंट जाय, हें जाय, तें जाय, फोन येता, डॉक्टर बाबडे वाजेताले फोन येता म्हणून, परते परते फोन येतात म्हणून. मिनिस्टराचो फोन, हेचो फोन, आमदाराचो फोन, आनी कोणाचो फोन, फावर लावचो पडटालो, इन्फ्लुएन्स लावचो पडटालो. तुमी आतां जे गजाली सांगता हेच्याय पयलीं तेंच चलतालें. तुज्या बिचोलच्या हॉस्पिटलान कितें आसा? प्रायमरी हेल्थ सेंटर व्हडलें बांदलां हॉटेल कशें, कितें आसा फेसिलिटी? साखळे कितें आसा? तुमी व्हडलीं व्हडलीं हॉस्पिटलां काडटात आनी प्रायवेटायज करपाक सोदतात. प्रायवेटायजेशन हें विश्वजिताचें मेन काम, काडपाचें काडपाचें आनी प्रायवेट कंपनीक दिवपाचें. आमकां खबर ना हेजी शेल कंपनीज आसा, हेजी पार्टनरशीप आसा काय ना, ती ती फायंड आवट करची पडटली. ह्या गोंयभर आयज तेणी सगळे जे फार्मासी, आमचे फार्मासी आसले पळय ते काबार केलेच तेणी. वेलनेस आख्ख्या गांवान, आख्ख्या सिटींनी, सगळ्या सिटींनी वेलनेस हाडून आमचे जे कितलीं वर्सां आमकां सर्वीस दिताले ते फार्मासीकारांक ह्या विश्वजीत राणेन काबार करून उडयले, तेंचे फॅमिली काबार करून उडयले, तेंचो बिजनस काबार करून उडयलो. कॅन्टिनां तुमी काडून उडयतली. आयज गोंयकारांक ते कसलें जेवण जेवचें पडटा आनी हाय रेट. व्हडलें म्हणटा तूं इंटरनॅशनल लेवल, इंटरनॅशनल लेवल, अरे इंटरनॅशनल लेवल जाल्यार इंटरनॅशनल लेवलाचेर थंय ट्रिटमेंट मेळपाक जाय, जेवण न्हू. थंय जेवपाक वचना, it is not a restaurant. थंय जेवपाक वचना लोक, लोक ट्रिटमेंट घेवपाक वयतात. लोकांक ट्रिटमेंट इंटरनॅशनल लेवलाची मेळपाक जाय. तुमचें इंटरनॅशनल लेवल थंय पळोवपाक मेळटा मरे. जमनीर तुमी निजयतात, स्ट्रेचराचेर लोकांक निजयतात, सिलिंडर उखलून हाडचो पडटा फॅमिलीक, सोदपाक वयचो पडटा सिलिंडर फॅमिलीक. आयज ही परिस्थिती लोकांची येयला. ही तुमची लेवल आनी तुमी सांगता गजाली सांगता, तूं इंटरनॅशनल लेवल सोडेक्सोचे गजाली सांगता, वेलनेसाचे गजाली सांगता. फुकट दितात तुमी कितें? गव्हर्मेंटाचोच पयसो, ज्या जाग्यार 100 रुपया लागता थंय 300 रुपया मोडटा मरे तूं सोडेक्सोक दिता मरे. कोणाचो पयसो दिता? तुजो पयसो दिता काय तुज्या वडिलांनी जो कमयल्लो पयसो दिता? आमचोच लोकांचोच पयसो आमकां दिता आनी आमकांच शाणपणां. So as a health minister Vishwajit Rane actually resign जावपाक जाय. फर्स्ट विश्वजीत राणे रिजायन जावपाक जाय, कित्याक तेणे प्रिपेरेशन करूंक ना. एक वर्स तेंकां लागलें, एक वर्स तेंकां मेळलें, पूण तेंच्यांनी प्रिपेरेशन करूंक ना. They were busy in getting IIT, land dealing, Sattari काबार करपाचे चिंतलेले, सत्तरीचे जागे काबार करपाचे चिंतलेले. गव्हर्मेंट लँड जितली आहा पळय ते लोक बाबडे आमचे जगता त्या लँडाचेर, ते जमीन घेवन तांकां रस्त्यार उडोवपाची प्लॅनिंग चल्लेली. So as a health minister Vishwajit Rane should resign. First तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली हेल्थ केअर सारक्या जाग्यार हाडपाचें, तें आजून जाग्यार येवंक ना, आयच्या दिसा पासून जाग्यार येवंक ना. तुमकां दिसात, हेंकां मिनिस्टरांक दिसात की लोक आमकां कांय न्यूज येना कांय येना, आमचे डॉक्टर्स आसा, आमचे नर्सीस आसा, आमचे सेक्युरिटी गार्ड्स आसा, आमचे सगळे आसा, सगळे सगळे मल्टीटास्किंग स्टाफ, आमचे लोक भुरगे आसा भितर, आमकां सगळे गजाली कळटा तुमचें कितें चल्लां हॉस्पिटलान, कशे लोक फ्रस्ट्रेट जाला, कशे लोक रडटात, ते कशे लोकांचे ऑक्सिजन नासतना डेथ जाता ते.